तेच देवाचे तेच बापाचे खाकलुतीक आम्ही उलो मारपाचो ओ वेळ जावन आसा ओ काळ जावन आसा। तर बाबा भयणानो, आमी ह्या काळांत ते सकसल्याच्या वेळात आमी दिमयेर पडून देवाचे खाकलुतीक उलो मारुया हे देव काकुतीच्या तेर्सा वरवीं। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी। आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांचो। आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार।
Noman muri kurpen बोलली सुरवेस पोरचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सुदोय आणि सुदोय तुझो पूज जेजू भाग्योत मरे देवाचे माय आम्हा पातक्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आणि प्रितुमीच्या रोसणारा आणि जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याश पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी संभावलो अंकवार मरी ताम सोलमलो पावस प्लाता काल ताणी कोस सुसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोग दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या भोग दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदकेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर.
जेजूच्या बोदके कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर.
जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर.